Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Milind पिळगांवकारान मयेचे youth of unity dance पंगडाक घेवन दवरिल्ले डान्स मये डान्स सर्तीक बरो रिस्पॉन्स. मये पयलेच फावट डान्स सर्तीच्या ऑडिशनाक 100 वयर एंट्री आयल्यात म्हूण पिळगांवकार सांगता. पार्टिसिपंट थारायल्ले वेळे आदींच हाजीर. 18 डिसेंबराक ग्रँड फिनाले. ते यूथ ऑफ युनिटीन एक कॉन्सेप्ट दिलो की सर आमी सोलो डान्स कॉम्पिटिशन करूया. आमी सोलो डान्स करतले जाल्यार 7 पंचायतीन लोक येतले, पार्टिसिपंट आमचे इतले जातले, जाल्यार तेंचो कॉन्फिडन्स आसलो की आमकां 100 परस वयर एंट्री मेळटली. एक कॉम्पिटिशनूच उरोंक ना, हो एक इव्हेंटूच उरोंक ना. आतां हे जो पूल आसा पळय, आमी जो 10 10 20 आतां जे काडटले, हे आमकां 100+ पार्टिसिपंटांतल्यान आमी काडटले. So it is an achievement by itself की पार्टिसिपंट आमचे ऑर्गनायझर पावल्या तेन्नाच पार्टिसिपंट पावल्या. पार्टिसिपंट्सांचे परफॉर्मन्स हांवें पळयला आनी ते परफॉर्मन्स पळोवन हांव एक सांगूं शकता की हो जो 18 तारखेक जो ग्रँड फिनाले जातलो हातुल्ले स्टेडियमाचेर, हातुल्ले ग्रावंड सरकारी शाळा जी आसा थंय, तेका परफॉर्मन्स जे आसतले पळय, it will be par excellence.